वाटेन सगळ्यांक महाशिवरात्रीचे शुभेच्छा आणि महाशिवरात्रीच्या ह्या निमतान आम्ही पावल्या चिंबेल अशा गावान जयसर एक लिंग आहा तर हे लिंग केन्नाचे आणि हांगसर महाशिवरात्रीच्या दिसा कितें कितें जाता तें सगळें जाणून घेवया। तुमचे नाव सांगा आणि महाशिवरात्रीच्या दिसा कितें कितें जाता। माझे नाव रमाकांत वासुदेव कांबळे। तर आमचे हे जे आता लिंगाचे जे आमच्याकडे असा तर ते आज आमच्या ताब्याने जवळजवळ 36 वर्सां जाली। 1989 पासून आम्ही तो हांगासर आरंभ केल्लो आसा। तोपर्यंत मंटपाचे जाता ते आज पर्यंत जाग्यार येनासलेले पण ते आयज सुद्दां आमकां हें आतां हें करपा खातीर आमी सारके तळमळ काडटाले पण फक्त काल आमकां सांजचे 4 सांगले की घाला म्हणून मंटप घाला म्हणून आनी मागीर काडा म्हणून सांगलो। पूण 4 रातीन आमी राती 12-1 पासून हांगासर रावन मागीर 5-6 जाण लोक रावन हें करून घेवचे पडले आमकां। जालें ते आतां तितकें उलोवपाक आनी करपाक जाता तितकी शक्ती लेडीज नाही जेन्ना शिवरात्रीच्या आदले रात्री कितें जाता। शिवरात्रीच्या आदले दिसा म्हणजे कांय ना आयज शिवरात्रीचे म्हणजे आयज जें कितें आसा तेन्ना 12 रातच्या आरती जातल्यो म्हणजे 12 आरती जाल्या नंतर मागीर आमी हांगासर जपाक बसतले। जपाक बसल्या नंतर कितें जाता तुका जपाक बसलें तेन्ना आतां ती पयलीं 20 वर्सां पयलीं पासून ते अशें हें चलतालें की जेन्ना हांगासर आमी चावटेन फुडो करून बसताले पळय ते सायडीक तेन्ना प्रत्यक्ष तुका जोडी येताली। महादेव पार्वतीची जोडी येताली कित्याक थंयसर पयलीं ती वाट तशी आसलेली न्हू ते वाटेन साकून वयर साकून सामकें सकयल येता। आतां रस्तो खूब रुंद जालो तेन्ना रस्तो कमी आसलो त्या टायमाक तेन्ना ती अशी जेन्ना येवप तेन्ना अशी सगळी ती फिरताली। पूण लिंग कितल्या वर्सां जाली। लिंगाक ते पयलीं आतां 450 वर्सां पासून हें अशें खंडीत आसलेलें। हय म्हणजे जेन्ना 1989 तेजो पळय हें जालें आमकां 4.5 वर्सांचे पयलींचें लिंग म्हणजे कदंब राजाचें ह्या आतां रस्त्याक नांव दिल्लें आसा तें कदंब राजाचें तेन्ना हे त्या टायमा पासून कदंब राजाचे पासून ते हें चालू आसलेलें तेजी म्हणून आयज हो सगळ्यांक अभिषेक किंवा आयजूच असो न्हू तर दर सोमार आनी दर अमावश्याक आमी तो हें दिता कारण आजून ताका बंधन करूंक ना कारण ताका परत आनी स्थापना करूंक ना। एकदां ते स्थापना जाली जायत चड जाल्यार मागीर ते ब्राह्मण दवरचे पडटले। ब्राह्मण दवरल्या नंतर मागीर तुका कांय मेळचें ना ब्राह्मण ते दारार रावतलो तुमचें करत चला अशें जातलें। पूण आमचो आयज पर्यंत आमी हें तशें आमी दवरला कित्याक की जें सगळ्यांक मेळचें म्हणून सगळ्यांनी खंयचोय धर्म जावं तो असो कित्याक ते जो आमी शब्द घेवन सगळो प्रसादीक सगळें करून घेतलेलें आसा सगळें प्रसादीच्या नंतर आमी फुडाकार घेतला सगळे हे कामाचेर असो म्हणून आयज इतलो लोकांची गर्दी जावंक पावली आनी जो लोक आयज पावलो आनी प्रत्येक जें आसा पळय तें हांगासर हें जागृत आसा सारकें। हो जो आसा पळय आयज जो 2 म्हयने सारको हांगासर सगळो फिरता तर आमचे कडेन आतां 4 आमी मोबायलाचे व्हिडिओ काडलेले आसा। प्रत्यक्ष ते समोरचें झाड आसा पळय त्या झाडाच्या समोर असो इतलें उतरवला तर इतलें अशें हेंच करून असो 2 खेपो थंयसर तो घेतलो परत मागीर एकदां हांगासर घातलो तेजे पायणे लाभले ते दत्ताचे आयज काडले तेजे हय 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 तुमकां आतां जाय सगळें आतां कोणाक दाखोवंक जाय सुद्दां जाल्यार दाखोवं येता म्हाज्यान तो व्हिडिओ सगळ्यांक प्रत्यक्ष तुमी सुद्दां तो पूण आमी तो तेजो हें करूंक ना कितें करूंक ना तो म्हाका खूब लोक सांगले शेअर करूंक ना शेअर केले जाल्यार नंतर तेजें म्हत्व वयतलें म्हणून आमी तो कितें केला आमचेच कडेन दवरलो जो तूं कोणाक आसा तो प्रत्येकाक तो दाखयत आसता आमी तो अशें प्रत्येक जो आयदनाची पुजा जातली पळय तेजे उपरांत तुमी जप कर कितले वरांचे जप ते सकाळी पर्यंत सकाळी 6 पर्यंत चालू आसता कारण लोक आतां आमचे तितके तशी ताकद ना न्हू जागरण करपाक आतां आमी 3 पर्यंत 3:30 पर्यंत तरी उरता रावता आनी मागीर येता तेन्ना हें करता पूण बाकीचे उद्योग कोण आहा पळय तेन्ना आदत जाल्या नंतर कोणाक भायर वचपाक आनी हें ना परमिशन ना कारण ते ही जागाच तशी आसा कारण कित्या खातीर ही जंगलाची हें कारण तेजे कडेन आसा पळय ते दोनूय तरेचे लोक आसता वायटूय शक्ती जाय ताका बरी शक्ती जाय कारण तेणें जे तप जप केला ते खंय केलां ना तप जप तेणें स्मशानान जे तेणें ते भस्म ओडलेलें आसा पळय ते स्मशानांची राग म्हणजे ताका ते दोनूय जाय ही जी शक्ती आसा अशें म्हणजे त्या खातीर तेन्ना ती वायट सुद्दां कोणाचे ते आसत जाल्यार ती आपूण हांगासर राजी उबी जाता अशी ती अशें अजमासान कितले भक्तजण येता हांगा महाशिवरात्री कितके भक्तजण येता कांय ना म्हटल्यार आज 2,500 तरी लोक जातलो ह्या आतां लोक जे वयता आहा पळय ते सगळ्याक वयतले आनी परत महानिवेजाक परत एका महानिवेज म्हणजे निवेद हें न्हू तें आमचें फळार आनी तेज्या नंतर ना आतां तूं 2-2.5 जाता सगळें जाता मातशें करता मातशें अशें तेज्या नंतर मागीर तो जाल्या नंतर तो कार्यक्रम जाल्या नंतर मागीर
ब्राह्मण भोजन म्हणजे वर्साचें जें कितें आसता वायट जें कितें आसता कितें आसा पळय तें आमी तें ब्राह्मण भोजन केल्या नंतर तें आमी हें करता कितें करता ते विसर्जन करता म्हणजे कांयच कशें लागचें न्हू कोणाक त्रास जावचो न्हू असं म्हणून आमी तें करता पण तेन्ना ते दिसा तें जेवण आसता तें जेवण आसता म्हणजे ते सगळे तरेचे 5-7-8 तरेचे हें आसता तितून जेवणाचें हें आसता ते भंडारा म्हणटा तो शेनवारा जाणून घेतले की हो जो लिंग आसा चिंबेल हो कमीत कमी 450 वर्सां पयलींचे म्हणजे कदंबा डायनेस्टी आसा त्या टायमाची आनी म्हत्वपूर्ण माहिती आमी जाणून घेतली की ह्या शिवरात्रीक कितें कितें करता ते हो खाशेले रिपोर्ट तुमी पळयतात ओन्ली ऑन गोवा न्यूज हब पळयतात GNH.